बंद सर ॲकोमोडेशन दुसरीकडे करपाक कितले क्लासरूम दोन म्युझिक दोन डान्स रिहर्सल हॉल सरान स्पेशल मध्ये चेंजेस करून घेतलं सकल इवन हे आसता रे हो शुभम कॅन्टीन आज विशेष करून आमकां पेडणे म्हालांतल्यान ते पेडणे दोन्ही मतदारसंघांतले सगळे कलाकारांक घेवन आमचे विधानसभेचे सहकारी अभिजीत बाबा आरोलकर आसा ते काणकोणचे रवींद्र भवन पळोवपा खातीर आयिल्ले आसा हांव ताचे पयले सगळ्याचे आमचे काणकोणकारांच्या वतीन ताचें स्वागत करता हे सगळे कलाकार तुमी जे आयिल्ले आसा तुमचेंय स्वागत करता की आमची काणकोणकारांची एक खूब मोठी अपेक्षा आशिल्ली की रवींद्र भवन ताचें एक सुसज्ज आसचें आनी तें सुद्दां हार्ट ऑफ सिटी आसचें हो कन्सेप्ट जो आसा न्ही की आमी खूब वर्सां विचार करताले ह्या भागाचे आदले आमदार आदले मंत्री संजय बांदेकर हांणी त्या वेळाचेर ती जमीन एक्वायर केल्ली मेळ्ळी आमकां आनी त्यामुळे आमचें काम इतलें सोंपें जालें त्या वेळाचेर हांव स्पोर्ट्स मिनिस्टर आशिल्लो आनी त्यामुळे आनी सोंपें जालें कारण तें म्हज्याच आतां आसलें कारण तें काडून तें दिवपाक सोंपें जालें आनी तातूंतल्यान एक बरें सुसज्ज आमची जवळ 6,500 स्क्वेअर जमीन आशिल्ली पूण त्या कमी जमनी भितर एक बरें पद्दतीचें रवींद्र भवन जें आसा जावची ही आमची अपेक्षा आसली आनी तें आज पुराय जाल्लें आसा आनी एक अभिमानास्पद गजाल आसा आज GSIDC किंवा अन्य जे काय आसा की जितली गोवाभर जितली रवींद्र भवन बांदली तातूंत खंय ना खंय तरी त्रुटी उरल्यो त्यो लक्षांत धरून जे आसा आमी ते डिसिजन घेवपाकच आमी 2 वर्सां काडली ते परत आनी एकदां धरलें आसा तें परत ते जावचें न्ही आनी आमी मायन्यूटली सामके बारीक सारीक गजाली विचार केल्ले आसा आनी आज म्हाका बरें दिसता की तुमी पेडणे म्हालांत म्हणजे दोन्ही मतदारसंघाच्या हाजेर पार्श्वभूमीचेर तुमी जेन्ना रवींद्र भवन बांदपाचो विचार करता आनी तुमी इतलो डीप म्हणजे आज जे कलाकारांचे थोडे सेन्सिटीव जाल्ले आसात आनी हे कायम स्वरुपी म्हणजे ह्या कलाकाराची ज्यो भावना लक्षांत घेवन आसा तुमी ते भवनांतली कलाकाराची संवेदना लक्षांत धरून की बारीक बारीकशी त्रुटी उरची न्ही ही खऱ्या काळाची गरज आसा आज मोठी रवींद्र भवन जातली आनी टॅक्निकली जर सावंड नासत जर जायत न्ही परत ती प्रॉब्लेम जाता आनी त्या म्हाका दिसता तुमी डिसिजन घेतलें खूब बरें आसा आनी अजून तुमी म्हणजे जरी तुमी काणकोणाक जरी आयले आमची तें टॅक्निकली जे सपोर्ट करणारे GSIDC किंवा बाकी लोक आसा तांच्या कडेन तुमी बसचें आनी अजून तांचे कडेन जर तांकां तें निदर्शन आयलें आसत जातलें ती उरल्या अशें आसा जातलें त्यो सुद्दां तुमी कवर करच्यो आनी जेणे करून आमच्या पेक्षा सुद्दां तुमचें पेडणेचें रवींद्र भवन आनी बरें जावचें आमी म्हणुया की बरें जावपाकूच जाय कारण गोंयकारां खातीर आमी गजाल दिवपाकूच जाय बरी डे बाय डे दिवपाक जाय हांव वता की आमदार आमचे अत्यंत संवेदनशील आसा सेन्सिटीव आसा सेन्सिटीव आसा त्यामुळे त्या सगळ्या कलाकारांनी घेऊन तो आयला त्यामुळे ताचे आम्ही अभिनंदन करता. सर एकच प्रश्न
आमचे कडेन ना म्हटल्यार 50,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा पेडण्यान आनी हांगा 6.5 ते 7,000 आसा. तुमचे कडेन 50,000 जर आसलेले जाल्यार कशा पद्दतीन तुमी बांदतले आसलेले? ना पण एक गजाल कशें आहा की जर 50,000 जर जमीन जर आमी आशिल्ले आसत जाल्यार वेगळे तरेन विचार करतात. हय. म्हणजे पूर्ण काणकोणचें सांस्कृतीक केंद्र करपाचें म्हणून कारण आज तें म्हणजे कल्चराच्या दृश्टिकोनांतल्यान गोंय हें एक कलाकाराचें खाण आसा आनी ती लक्षांत धरून जी आसा न्ही की कलेच्या दृश्टिकोनांतल्यान ट्युरिजम सॅक्टरामध्ये एक बरें अशें भुशणावत जे आसा गजाल जावंक येता म्हणजे हो एंगल विचार करपाक येता. आनी केवळ बीच पळोवपाक न्ही केवळ अशा तरेचे कल्चर समजून घेवपा खातीर सुद्दां लोक येवंक शकता येवपाक जाय आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान तुमी जर 50,000 जर तुमी मेळ्ळे आसल्यार तसो ताजो उपयोग करचो. पेडणे किंवा त्या नॉर्थाक येणारे जे लोक आसा म्हणजे गोंयचें कल्चर पळोवपाक येवचें गोंयचें कल्चर समजून घेवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान एक ट्युरिजमाचो म्हत्वाचो पॉयंट जावंक येता. आनी त्या म्हणजे एखादें म्युजियम आसतलें आनी कितें आसतलें म्हणजे देशभर आमी अनेक गजाली आमी पळयतात. गोंयांत जी जमीन कमी आसता ताचो उपयोग आमच्या बरें करूं येता. हांगासलें जें रविंद्र भवन जें आसा त्या रविंद्र भवनान आणखी कितें जाय अशें तुमकां दिसता? पळय आमचे कडेन जमीन कमी आशिल्ली जागोच कमी आशिल्लो त्यामुळे आमकां भायर जी जमीन आसा गार्डन ज्या तरेन आमकां ती मेनटेन करपाक जाय आशिल्ली ती करपाक मेळूंक ना आमकां जितलें आसा तितून आमी केली आसा. त्यामुळे ताची ब्युटी वाडपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आसा न्ही त्या जाग्याचो तुमी उपयोग करूं येता. जर आमचे कडेन जमीन आसली जाल्यार ह्या सगळ्या गजालीचो म्हणजे ताची ब्युटी वाडपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान किंवा बाकीचे म्युजियमाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आनी गोंयचें अशें एक हार्ट ऑफ सिटीक जर अशा प्रकारचें कलाभवन जें आसा न्ही तें कशें ग्लॅमरस करपाक येता हाचो विचार आमी करतात. म्हणजे आमकां जमिनीच मुळात कमी आसतना शक्य ना पूण तुमी ताज्या ह्या सगळ्या गजालींचो जमीन चड आसल्या ताजो उपयोग करून करचो अशा तरेचे हांव विनंती करता. त्यामुळे परत एकदा म्हणजे जित बाब आनी बाकी सगळ्याच्या हांव काणकोणाक विशेष करून त्या टोकांतल्यान ह्या टोकाक आयले त्या टोकान त्या टोकाक अशें सगळ्यात पयलीं धन्यवाद म्हणटा आमच्या काणकोणचे आमदार तशेंच आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर कॅबिनेटांतले की तेंच्यांनी एका फोनाचेर ही सगळी अरेंजमेंट केली. आमच्या कलाकारांक हांगासर सगळे म्हणजे एंटायर रविंद्र भवन तेंचे आहा काणकोणचे ते सगळे जाण आतां वचा आमच्या स्वता कलाकारांनी जेन्ना मिटिंग्स घेतले तेन्ना म्हणटाले काणकोणचे वन ऑफ द बेस्ट रविंद्र भवन आनी ते पळोवपाक आमकां वचोंक जाय कित्याक आमच्या जेन्ना पेडण्या तालुक्याचे रविंद्र भवन बांदतात ते बरे प्रमाणे म्हणजे सावंड म्युजीक जावन इलेक्ट्रीक लायट जावन फोकस जावन जे टेक्निकल पार्ट्स आहात ते इम्पॉर्टंट आहात. कन्स्ट्रक्शन्स नो डावट GSIDC कशें बांदून घेतले आपले एक्सपर्ट्स आहात पूण हे बारीक बारीक गोश्टी आहात तांकां जे कलाकार सगळ्याक वयतात तेन्ना प्रत्येक स्टेजीचेर प्रत्येक प्लॅटफॉर्मार तांकां ते म्हणजे टेक्निकल पार्ट फेस करचो पडटा. नेगेटीव म्हणजे कितें कितें नेगेटीव पार्ट्स आसतात ते तशेंच आमचे जे हे आयज दोनूय कॉन्स्टिट्युन्सीचे कलाकार मोजकेच कलाकार येयले आनीकूय कलाकार येवंक ना कित्याक खूब जाण आहात सगळे जाण एकी कडेन रावन ह्यो आमचो रविंद्र भवन डिझायन आनी प्लॅनिंग करपाक आमी प्रयत्न केला आनी हे प्रमाणे फुडें सरतात. बरं त्याच्या पयलीं सगळ्यात पयलीं दोनूय मतदारसंघाच्या वतीन म्हणजे मांद्रे मतदारसंघ तशेंच पेडणे मतदारसंघ एंटायर पेडण्या तालुक्याच्या वतीन तुमचें अभिनंदन करता की तुमी आयज मंत्री आहात आनी तुमचें हालींच स्वेरींग जालां सो अभिनंदन परत एकदा तुमकां आनी तुमचे अशीच कृपादृश्टी आमच्या पेडण्या तालुक्याचेर आसतली आनी तुमी हे सगळे तुमच्या हातीन जे पोर्टफोलियोज येतले तेतूंतल्यान आमची जितकी कामां पेंडींग आहा ती स्पिडीन कंप्लीट करतले. परत एकदा सगळ्या कलाकारांचे धन्यवाद म्हणटा तुमी हांगासर काणकोणा येयल्यात हांगासर आनी आमचे मंत्री जे आहात ऑनरेबल मिनिस्टर काणकोणचे ते सगळ्याक फेमस श्रमदाना खातीर आनी तेंच्यांनी 70 घरां बांदली म्हणजे एकदां दिसता की तेंचे कडल्यान कितें तरी आमी आमदारांनी शिकचें काय कित्याक ते सिनियर मोस्ट तेंचे कडेन वास्ट नॉलेज आहा आमकां केन्ना गायड करतात ते स्पिकर आसतना खूब म्हणजे हावजान कशें कितें बिहेव करप कितें उलोवपाक कशें ते आमकां नवीन आमदार आसतना आसल्या कारणान ते आमकां शिकयताले सो तेंचे कडल्यान खूब शिकपाक मेळटा आनी तेंचें श्रमदान जें आहा ते खरेंच आमी सगळ्या आमदारांनी एडॉप्ट करपाचें. तेंच्यांनी सांगलां जर तुमकां जाय मांद्रेन जाल्यार आपुणूय येता म्हणून सो डेफिनेटली आमी तुमकां आपयतले आनी आमचे जे समस्या आहा ते डेफिनेटली तुमी एज अ मंत्री आमकां फुलफील करून दितले. धन्यवाद. आमदार एक कला मंदिर आसा सावयडे रविंद्र भवन आसा वास्को आसा थंय तुमी वचून पळयतले काय आमच्या कलाकारांनी स्ट्रेट ना म्हणून सांगला आमकां फक्त काणकोण पळोवंक जाय म्हणून सांगला आनी खंयचे ना
कित्याक ते कलाकार जेन्ना वयता त्यांना डिफिकल्टीज लक्षात येता थंय हांगा तेंच्यांनी परफॉर्म केला सो हे तांकां खबर आसलें सो फक्त टॅक्निकल पार्ट तांकां अंडरस्टँड करूंक जाय तेका लागून आयज मुद्दाम हांगासर येयला. चडांत चड सगळे कलाकार गोंयभर हे रवींद्र भवन ही नाटकांच्या निमतान पावल्ले आसात. त्यामुळे हे एकमेव रवींद्र भवना बद्दल अशें आयकूंक आयलां की ते सगळे म्हणजे सार्वंगीण सगळ्या कलाकाराक सामावून घेतले. हय ते आमी पयले देश धरलो